वार्ड नंबर 5-चे काउन्सिलर, खंयचेच काउन्सिलरान आमचे कळशाचो हे आमचे रेस करून आसलो कळशा मुन्सिपल मिटींगेन. तो पयलो काउन्सिलर हो आमचो कळशा बद्दल एक क्वेश्चन रेस करपी मुन्सिपलान, आनी यश हे अपयश देवा कडेन आसा आनी देवान ताका अशेंच काम करपाची बुद्धी शक्ती दिवची हीच हांव ईश्वर चरणी प्रार्थना करता आनी म्हाजे दोन काबार. बरें, म्हाका एक सांगा, तुमचे सामकेंच घर कोल प्लांटाचे सारकेंच लागीं आसा, तुमकां कितें हो प्रॉब्लम जाता? प्रॉब्लम आमी जायते फावटी सांगलाय, रेस केलाय आमी, प्रॉब्लम येतात वयतात हे करतात, मागीर कोणाची खबर कोणाक ना अशें आसता. त्या पासून आतां पळय हेणी ट्राय केल्या न्हू, तेतून कितले अपशे आमी सक्सीड जातात आनी हांगा देव आमकां खंय पासून सक्सीड करता तें पळोवपाचें म्हणटा. आनी आशा करता की हेतून थोडे पूण आमकां सक्सेस मेळटले आनी अशेंच आमच्या काउन्सिलराच्या हातीन ही कामां जावची ही ईश्वरा कडेन प्रार्थना करता. हे इशू सगळ्याकच आसा कळशाचो, सगळ्या हांगा सडा जेटी सगळ्या हेका हे मातशें लक्ष